मागचे हितून सोडटात त्या रोडाचेर जर पळयलें जाल्यार त्या बँक मांडवी रिवर बँकाचेर जंय सगळ्यांक तांकां अलोट केल्ले आसा कॅजिनो आनी थंय कॅजिनोनी आपली ऑफिसां घातल्या म्हणजे पयलीं थंय इतलें सुंदर दिसतालें थंय इतली दृश्ट आतां हें जाल्लें सो इकोलॉजिकली एनवायरमेंटली आनी सोशल जो इम्पॅक्ट आसा कॅजिनोचो तो इतलो व्हडलो जाल्लो आसा आनी तितून भितर सरकारान स्पिरिच्युअल टुरिजम अनावन्स केलें आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम अनावन्स करतकच रिवर मांडवीचे स्पिरिच्युअल टुरिजमाक कशें कनेक्ट करून कशें सरकाराचेर दबाव हाडून आमची जिका आवय म्हणटा आमी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां तिका आवय म्हणल्या मांडवीक जशें प्रायम मिनिस्टरान गंगाक मा म्हटलेली त्याच धर्तेचेर जेन्ना म्हादय डायवर्जनाचो इश्यू जाल्लो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान परत परत सांगला ही आमची आवय म्हणून आनी आमच्या आवयचेर जर अत्याचार जाता तेका सरकाराचेर लक्ष केंद्रीत करपा खातीर आमी आमच्या सोशल मिडिया टिमीन एक AIचो व्हिडिओ घातलेलो सरकाराचे अटेन्शन हाडपाक तो व्हिडिओ खूब व्हायरल जालो आमच्या गोंयकारांनी तो सर्रास यूज केलो कारण प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की आमची आवय म्हादय जी मांडवी आसा ती बरी उरपाक जाय आनी ज्या तरेन कॅजिनोन गोवा कॅप्चर केल्लें आसा गोवा गव्हर्मेंटाक कॅप्चर केल्लो आसा तशें तेणी आख्खी मांडवी रिवर कॅप्चर केल्ली आसा आनी पणजे कॅप्चर केल्ली आसा सो हातूंतल्यान कितें तरी गोंयकारांक मुक्ती मेळची ह्या हेतून मागीर खंयच हें नासलें खंयच्याच धर्मा हांव स्वता हिंदू हांव हिंदू कोणाचे कशें हांव सेंटिमेंट्स हर्ट करपाक शकता सो त्या हेजेर तो AI व्हिडिओ जो आशिल्लो त्या हेजेर तेन्ना कोणेच काय हें केलें नासलें सडनली काल कळ्ळें की म्हाजेर FIR रजिस्टर जाल्या आनी पुलिसांनी आपयलो सो पुलिसांनी आपयलो आयज जवळ जवळ म्हाका 3 वरां सुमार तेणी ग्रील केला ज्या हेजेर FIR रजिस्टरूच करपाक नाशिल्ली म्हणजे हांव म्हणजे पयलो क्वेश्चन म्हणजे तुमी FIR पयली कशी रजिस्टर करपाक शकता ह्या मॅटराचेर जर हांवें कोणाचेच रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचो प्रश्नूच येना जंय BJPचेर अटॅक करप BJPचें कमळ हांवें अशें दाखयलें BJPचेर अटॅक करप म्हणजे धार्मीक कोणाची भावना दुखोवपाची पण तो थीम तुम्ही यूज केलो तो खंय तरी लोकांक हर्ट जालो न्हू जो थीम यूज केलो पळय तुम्ही जे क्रिएट केलो AI करून कसलो थीम गंगा आरती बीन गंगा आरती शब्द यूजूच ना तुम्ही पळया खंय आसतले तुम्ही व्हिडिओ परत पळयात परत जाय जाल्यार लोकांक दाखयात आनी जाल्यार लोकांकूच प्रश्न करात तितून गंगा माचें नांव हांवें यूज केलें जाल्यार सुद्दां खंयचो एक शब्द सुद्दां तितून यूज केल्लो आसलें तें पद जें यूज केल्लें आसा तें पद फक्त कशें करून BJPन हें आमचें गोंयचें निसंतान केल्लें आसा त्या हेजेर एट्रॅक्शन आसा त्याच्या फाटसून सगळें जालें हें राजकारण कंप्लिटली पॉलिटिकल न्ही हें सगळें एक फोकस खंय तरी एटेन्शन आसा डायवर्ट करपा खातीर जावं कदाचित म्हाजेर पॉलिटिकल दबाव हाडपाक की हांवें ह्या सरकारा विरुद्ध उलोवप ना आमचे कितल्यो केसीस हेजे पयलीं मनोहर पर्रीकरान आमचेर खूब केसीस घातल्यो म्हाका आग्वाद जेलीन सुद्दां दवरलो म्हाका कोण थांबोवपाक शकना आनी जेन्ना हांव स्वता हिंदू आसा हांव हिंदूचे सेंटिमेंट दुखोवपाकूच कशें शकता आतां FIR रजिस्टर जाली तेन्ना आतां कितें सांगलें PNन तुमकां तेणी ग्रील केलें म्हाका जवळ जवळ 3 वरां सामकें प्रत्येक गजालीचेर बारीक प्रत्येक गजाल एज पर माय दिस थिंग हांवें तांकां सॅटिस्फाय केला आसा प्रत्येक क्वेश्चन तेणी रेज केलें जवळ 150 क्वेश्चन तेणी रायटींग हाडून 3 वरां सिंपल मॅटराचेर 3 वरां ग्रील केलो म्हाका स्पेसिफीक कितें क्वेश्चन विचारले तेच म्हणटा ती खंयची पद हें केलें खंयची हेजेर प्लॅटफॉर्मार जाल्यार खंयचे रिलिजियस सेंटिमेंट सगळे अशेच प्रश्न खंयचे त्या आरतीचो इशू आसा मा गंगेचो इशू आसा जे तुमी आतां परत विचारला ते हो एक सतावणीचो प्रकार आसा अशें दिसता डेफिनेटली ह्या मॅटराचेर पुलिसांक फोर्स करून FIR रजिस्टर करपाक लावप म्हणजेच इज अ पॉलिटिकल म्हणजे पोलिसांचो पॉलिटिकली यूज करून घेतात हांवें तेच पयलीं प्रश्न विचारलो तुमकां FIR रजिस्टर कशी करपाक शकता तुमी ह्या मॅटराचेर हाजेर काय आनी जर FIR रजिस्टर करपाक जाय आशिल्ली जेन्ना कोणें फर्स्ट हें सांगलें तेन्ना करपाक जाय आतां कित्याक परत बी आपयला तुमकां म्हाका परत तेणी हें सांगलां हांवें सांगल्यार तुमकां जाय तेन्ना हांव अवेलेबल आसा एनी टायम तुमी म्हाका आपया काल ह्याच संदर्भात काल हेडक्वॉर्टरा मुखाचेर धरणे जाले पळयात थंयसर म्हटलें की तुमी माफी मागची बी अशें डिमांड करतले थोडे जाण तुमी अपोलॉजी बी मागतली सी द लॉ वील टेक इट्स ओन कोर्स इन्व्हेस्टिगेशन तेणी कमेन्स केल्लें आसा जे जे प्रश्न विचारलेले आसा त्यांच्या फूल सॅटिस्फॅक्शनाक हांवें सगळे रिप्लाय दिल्लो आसा म्हाका दिसना
हांवें खंयचोच तेंचो दुबावान दवरलेलो आसा कंप्लीट क्लियर केल्लो आसा. सो तो व्हिडिओ आता उरतलो इरेज जातलो. आतां सध्या तुगेलें इन्व्हेस्टिगेशन कितें चालू आसा. लेट लॉ टेक इट्स ओन. तुमचे डिसिजन कितें हितून आता? कितें म्हणजे हांवें कोणाचोच सेंटिमेंट रिलिजियस जावं कसलोच दुखयलेलो ना. हांवें BJPक टार्गेट केला, कॅझिनोक टार्गेट केला आनी आमची आवय म्हादयीचेर अत्याचार जाता त्या लोकां मुखार हाडल्यात. एक्चुली हांवें हांकां सगळ्यांक धन्यवाद करपाक जाय जे काल कोणी प्रोटेस्ट करून म्हाजेर पुलीस कंप्लेन. कारण हो इतलो इशू ज्वलंत आशिल्लो तो डिस्कशनाकूच येनाशिल्लो म्हादय इशूचेर. आनी म्हादयची जी मांडवी आमची पॉल्यूट जाल्ली आसा तितून भितर संडास करून सोडटात आनी थंय जर वॉटर फाल्यां टेस्ट केली तेणी हांव तांकां जे म्हाजे कंप्लेनंट आसा हांव तेंचेर कांय किना कांय ना तांकां तेणी आपल्यालें काम कितें आसा ड्युटी केल्ली आसा प्रोटेस्ट करून. सो यू वॉन्ट टू से हांव तांकां थँक्यू म्हणटा हांव तेंचे धन्यवाद करता. कारण म्हागेलो जो इशू आशिल्लो कॅझिनो आनी BJP कशें तेंचे दोगांयची एक जावन कशें गोंय काबार करतात, कशें गोंयचे हेचेर अत्याचार करतात, आमचे आवयचेर अत्याचार करतात, तो लोकां मुखार हाडपा खातीर म्हाका तेंची पुलीस कंप्लेन यूज जाली. सो म्हाका एक्चुली फायदो जालो की जो इशू हांवें रेज केल्लो ताका व्यूज खूब जाल्ले. जवळ जवळ म्हाज्या इंस्टाग्रामाचेर 2 लाखां वयर तेजे व्यूज जाल्ले. तर लोकांक प्रत्येक लोक हिंदू सुद्दां कितले जाण लार्जली हिंदूनीच शेअर केला ते कनेक्ट जाल्ले हांवें जो इशू रेज केल्लो ताका आनी त्या इशूक लोकांनी सपोर्ट केल्लो. पूण तो इशू डिस्कशनाक येनाशिल्लो. सो हांव हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद करपाक सोदतां जेणी कंप्लेन केली. कंप्लेन रजिस्टर जावन तो आयज तुमच्या मुखार मिडिया थोडे मिडियाक खबरच नाशिल्लो ह्या व्हिडिओ बद्दल, ह्या इशू बद्दल. हो इशू येदो व्हडलो इशू आसा गोंयांत. म्हाका खात्री आसा की हो इशू आतां थोडो ज्वलन उरतलो. इलेक्शन आतां येवन म्हयन्यांनी आसा आनी आमच्या इलेक्शनाचो एजेंडाचेर आमी प्रामुख्यान दवरतलो की म्हादय नदी जी आमची आवय आसा मांडवी जिका आमी म्हणटात ती मांडवी सामकी शुद्धीकरण जातली तिचें आनी शुद्धीकरण जावन ती बरी प्रती कशी उरतली. सो तुमी म्हणूंक सोदता की तुमचे हितून डायरेक्टली कांयच चूक ना. हांवें खंयच कोणाचेच सेंटिमेंट्स हर्ट केल्ले ना. हांवें त्यो इन्व्हेस्टिगेशनाक तेंय सांगलेलें आसा. थँक्यू.